आज लोकमान्य बाल गंगाधर टिळकजी यांची आज पुण्यतिथी आसा आणि हो दीस आमी प्रेस डे म्हणून आमी आज देशान आमी मनयतात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळकजी हे सगळ्यांत पयलीं पत्रकार आशिल्ले. म्हणजे देशांतले पयले पत्रकार जाल्यार आमी कोणाक म्हणटात जाल्यार ते लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळकजी म्हणटा. केसरी ही एक वृत्तपत्र तांणी हे काडिल्लें आनी तेन्ना पसून पत्रकारिता म्हणजे इतले मोठ्या प्रमाणात हे जालें. म्हणजे तांणी जी सुरू केली ते फ्रिडम स्ट्रगला खातीर आशिल्ली. लोकांक प्रेरीत करप नाल्यार लोकांक इन्स्पायर करप आनी फ्रिडम स्ट्रगला खातीर लढत दिवप हे तांच्या वृत्तपत्रांसून आमी सदांच पळयताले. म्हणजे पयलीं दिसून येतालें. आज पत्रकारिता आमी सदांच म्हणटा की पत्रकारिता ही आमच्या डेमोक्रेसींतलो चवथो स्तंभ आनी तो चवथो स्तंभ जितलो स्ट्रॉंग आसा तितले डेमोक्रेसी खातीर बरें आसता. आनी पयलींच्या जमान्यान आनी आयच्या ह्या काळान खूब फरक आसा. म्हणजे पयलीं बातम्यो ह्यो येता म्हणजे केन्नाय जाली जाल्यार आमकां ती एकदां दुसऱ्या दिसा कळटाली. म्हणजे तेन्ना टॅलिफोनिकली प्रेस बायट्स हे घेताले, न्यूज घेताले. खंयचो तरी पत्रकार त्या गांवांत वचून प्रेस घेतालो, तो कशेंय करून थंय पावयतालो. अशें करून आमकां दुसऱ्या दिसा कळटाली. पूण आज आमी पळयतात की प्रेसांक पसून आज खूब बरें हें जालां आनी आज डिजिटल युग आशिल्ल्या कारणान आत्तां जाल्ली न्यूज 2 मिनटांनी आमकां सगळ्या पर्यंत पावता. म्हाका सगळ्या पत्रकारांक हांव तांकां ह्या दिसाच्यो हांव शुभेच्छा दितां आनी हांव तांचे कडेन एक तांचें अभिनंदनूय करता की आज जे प्रेस आसा नाजाल्यार पत्रकारिता आमी जी म्हणटात ती इतली सोंपी ना. आज इतले मोठ्या प्रमाणात न्यूज येतात आनी त्यो ऑथेंटिकेट करप, त्यो सारक्यो हें करप आनी लोकां पर्यंत पावप ही आज खरी प्रेसाची जबाबदारी. आज म्हाका दिसता गोंयचेच न्ही देशांतले म्हणजे मोस्टली ऑल प्रेस वेवस्थीत सिन्सियरली न्यूजी हाडटा आनी त्यो हाडटा म्हणूनच खंय तरी आमकां त्यो आमच्या मोबायलाचेर पळोवन आमकां इमिडिएटली कळटा. पयलीं भशेन एक एक दीस रावचो पडना. आतां न्यूज थंय जाल्यार दुसऱ्या मिनटाक पर्यंत तुज्या मोबायलाचेर ती पावता आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आयच्या पत्रकार बरी पत्रकारिता तर करताच पूण एक जागरूक पत्रकार म्हणून आज ते फुडें सरले. म्हणजे सोशली पसून कितें क्वेश्चन्स विचारप नाल्यार खंयच्याय राजकारण्याक जावं बाकीच्या खंयच्याय हाका प्रश्न विचारून हें करप म्हणजे पॉझिटिवली हें करप न्यूज करप म्हाका दिसता आज खूब बरें आसा. आनी अशें आसता तेन्नाच खंय तरी डेमोक्रेसी सगळी बरी भशेन चलता. त्या खातीर हांव तांकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दितां. आमच्या मुरगांव तालुक्यांतल्या सगळ्या प्रेसांक आज आमी आपयले कित्याक तांची प्रचंड मेहनत आमी ह्या सगळ्या दिसांनी पळयता. पावस जावं गीम जावं थंडी जावं ते खंयच्या जाल्यार खंयच्या हातून रेनकोट तरी घालून त्या जाग्यार वचून ती न्यूज आमचे पर्यंत पावयतात. तांचे खातीर तांचे मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन आनी अशेंच तांचें काम बरे भशेन चालू उरचें इतलीच म्हजी तांकां एक देव बरें करूं.